अवश्य ती माझी सामकी भूमिका. कारण आणि हे जे पॉलिटिकल लिडर्स आसात तांकां पयलीं सांगता की त्या पॉलिटिकल लिडर्सान म्हाका बरोच तेंको दिलो हांच्यांनी म्हाका केन्नाच वायट नदरेन किंवा वायट म्हाका तांचो अनुभव म्हाका केन्ना येवना. म्हाका बऱ्या पद्दतीन म्हणजे स्पोर्ट्स म्हणटच ही कार्यावळ आमी लोकां मुखार हाडटात. ह्या कार्यावळींतल्यान आमी ज्यो तुज्यो भुमिका आमी लोकां मुखार दाखयल्यात हाचेर आमचो कोणूच निशेध मारचो ना. ना ना अवश्य मारचो केन्नाच मारपाना. कित्याक केन्ना मारपाना कित्याक हांव जो तेंचे कडेन उलयता तो त्याच नात्यान उलयता आनी बऱ्या पद्दतीन हांव तांचे वैयक्तीक पर्सनल केन्ना कांय उरना. तांचे जे कितें उलोवपाची जे लग बी आसा खुबी आसा जे सामकी स्पेशलिटी आसा थोडी उतरां बी ती उतरां लोकां मुखार पावले उपरांत तांकां दिसता बाबा तो हो उलयता तो हो मिनिस्टर उलयता तो उलयता अशें तांकां लागींच्यान दिसता. पर्सनल म्हजें कांय ना पूण ते म्हाका अजून बऱ्या पद्दतीन आतां त्या काळाचो होम मिनिस्टर रवी नायक हय अवश्य असोच एक इन्सिडंट घडटा. हांव म्हणजे रवी नायक ह्या नदरेंतल्यान भुमिका केल्या कारण हांव स्टेजीर आसता. म्हजे मित्र बाय जेनेट आसा त्या बरोबर कॉमेडियन आंबे आसता आनी सगळे आमगेले इन्स्पेक्टर पुलीस सगळे जाजू हे सगळे आसता. हांव येता भायर सरता कॅबिनांतल्यान भायर सरता. भायर सरले उपरांत एक दोन डायलॉग आसता. डायलॉग म्हणजे आमच्या रवी बाबाची स्टायल आसा उलयतना तो उलयतना एक वेगळ्या पद्दतीन उलयता. ती तुका हांव एक दोन उतरां हांव मुद्दाम सांगता. हेजे पळय आमचे पळय हे सगळे तरेचे पळय जे आसा आनी हो लोकांचो विकास पळय जो हे सगळे तरेचे पळय जे केले पळय आसा मर्डर करता हे करता ते करता. हांव कितें आसा हांव कायद्या सारको हांव कायद्या आसलो. जेन्ना हांव सीएम आशिल्लो तेन्ना सुद्दां हांवें लोकांक कितें केलां हांवें जी गुंडगिरी आसा ती काबार केली. कोण केली हांवें केलें. हांवें गुंडगिरी काबार केली. कित्याक केली काबार ते लोकांक जे त्रास करता तांकां लागून हांवें सगळें हें करून उडयलें आनी सगळे लोकां गुंडगिरी सोडली. जे पळय लांब केसाचे पळय ते केस पळय लांब वाडोवपाचे पळय भोंवता ते केस कोणें कापले हांवें कापले केस. आनी ते आपले ते सायलन्सर तो मोटर डबो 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 ते सायलन्सराचो बुराक बारीक कोणें केला हांवें केला. बारीक केला आवाज बरो गुंडगिरी सगळी आसा ती हांवें सोंपयल्ली आसा. तेन्ना हांव कोण ते लोकांक सगळ्या जनतेक खबर आसा पूण कित्याक कितें म्हाजेर उलोवं नाका कित्याक कितें म्हाजे कडेन उलोवं नाका. हांव सारकें उलोवपी हांव कायद्यान वचपी अशे पद्दतीचो हे सगळो न्याय जो आसा सगळ्यांक महानदान पळय जे कितें कर्म केलां कितें केलां त्या मूर्ती ख्यास्त जावपा जाय. हांव कित्याक कितें करपी न्ही ख्यास्त जावपा जाय आमची जावपा जाय. गुंडगिरी हांव ताका फाटल्या फुडें कांय पळोवपी न्ही असो हांव मनीस अशें कार्य केलें आसा. हय म्हाका दिसता आमचे ही कार्यावळ आमचो आदलो होम मिनिस्टर रवी नायक ही कार्यावळ लागींच्यान पळयता. म्हाकाय खूब आनी हांव सांगता ताणें जर ही कार्यावळ म्हाजी पळयत न्ही तो बरे पद्दतीन हांसतलो. म्हाजी ताका तिडक मारची ना फूल गॅरंटी हांव दिता ताका. कित्याक तो मनांतल्यान हांसता आसतलो बाबा आपणालें कोण तरी बरो करता आनी ताका म्हाजे बद्दल ताका विश्वास आसा. ताकाच न्ही मतलब आदरणीय मित्र मतलब PWD मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर किंवा आदरणीय रिस्पेक्टेड आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे सगळे म्हणजे आमचो डिफेन्स मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर हे सगळे म्हाका लागींच्यान वळखता आनी ते जाणा हांव जें करता ते मनोरंजनात्मक कार्यक्रम जे नदरेंतल्यान करता एंटरटेन करता. लोकांचें मन दुखोवपाक अशें हांव कांय करचो ना खात्री आहा तांकां. आतां आमी मातशें मुखार या. Kedna, tu go yetele, uskan moje kaliz moka sukonan go gele. Kedna, tu go yetele, uskan moje kaliz moka sukonan go gele. Moka tu ye ani kopan makage, moka tu ye ani kopan makage, moka tu ye ani kopan makage, moka tu ye ani kopan makage. Kitlo temzalo, azun rauta tuka. देव जाणा गो कित्याक तूं म्हाका गो सतायता. दीस आनी रात फकत तुजो उगडास म्हाका येता. एक तरी पूण फोन नाल्यार SMS धाड गो म्हाका. आनंद मनीस व सैतान ह्या तियात्राचेर आमी आतांच उलयताले आनी हातूंत जेन्ना तुका भुमिका रवी नायकाची भुमिका करूंक जेन्ना तुजी निवड केली ही निवड जाल्या उपरांत तुका बरीच तयारी करूंक पडली आसतली. म्हाका तयारी करूंक पडले अशी हांव व्हडलीशी हें त्रास जाले अशें हांव म्हणना पूण पयलो त्रास म्हणजे कितें जाणा त्रास म्हणजे एक फॉर्मेलिटी करची पडटा ती. सगळ्यांत पयलीं हांव होम मिनिस्टर रवी नायकाक मेळ्ळो. साहेब म्हणलें तुजी हांव भुमिका करता कारण तेंचें तियात्र हें प्रोफेशनल आसता. फाल्यां सकाळीं जर अशें तशें कितें जर जालें वायटशें तुका दिसलें जाल्यार मदींच बंद करपाक किंवा मदींच म्हाका त्या तियात्रांतल्यान भायर सरपाक जावपा ना. कारण तेंच्यांनी लोकांक एक हें दिल्लें आसता की बाबा बरे पद्दतीचो तियात्र आमी हांगा सादर करतले आनी मदींच बाबा भिंगी एक रवी नायकाची भुमिका करता मदीं मदीं तो नाच जालो गडप जालो लोकांक रोखडी मेसेज पावता. तियात्राचें माध्यम अशें आसा एक दीस जर एका मनशान केला दुसऱ्या दिसा दुसऱ्या मनशान केलो तांकां रोखडे उलयता लोक प्रेक्षक उलयता आमचे पळोवपी आहा ते उलयता की अरे काल तो ना मरे
हो दुसरो कोण हाडलो म्हणटा तें आनी नाका म्हणटा पयलीं रवी नायकाक विचारलें बाबा साहेबाक विचारलें की बाबा अशें आसा तर तुवें तें तियात्र येवन पळोवचें म्हणून आनी तांणी तेगेले कोण अधिकारी जो तेगेले कोण मनीस आसा किंवा तो आसा ताणें पळयलें तें आनी म्हाका म्हणपाक करता कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून आनी व्हडलीशी त्रास चड कित्याक जालो ना जे म्हाका पयलीं दिसता पयलींच फावट तियात्रान जेन्ना स्टेजीर आतां देंवता जेवण कशें रिहर्सल आनी कितें करतलो काय म्हणून पूण म्हजो मित्र बाब संदीप आंबे कॉमेडियन हेणें म्हाका पयलीं ह्या तियात्रान म्हणजे त्या हितून व्हरपाक म्हाका संदीप आंबे हो मेन जबाबदार सामको आनी तेज्या उपरांत टॉनी डायसा कडेन बरे पद्दतीन वळख जाली आनी जेनेट हें बऱ्यापैकी एक्ट्रेस कॉमेडी एक्ट्रेस आनी तांच्या वांगडा काम करतना म्हाका सांबाळून घेवपाक लागले मी बाब तूं अशें उलय तशें उलय भिवू नाका कांय करूं नाका आनी हे रवी नायकाची किंवा पॉलिटिकल जी लिटरेचराची जी मिमिक्री आसा ती म्हाका सहज बसलेली आशिल्ली म्हणटा म्हाका व्हडलो असो तसो त्रास पडलो ना आमी सहज पद्दतीन डायलॉग बी वेवस्थीत केले आनी जेन्ना हांव उलयलो फोण्या पयलो शो जालो आमचो 8 ऑगस्टाक 2009 तेन्ना लोक प्रेक्षक सामके इतले खूश जाले की प्रत्यक्ष लोकांक दिसलें की बाबा हो रवी नायकूच आयला काय म्हणून कॅबिनान सामकें कॅबिनान भितर ताका दाखयल्लो की तो उलयता आनी सगळे हेजे आपले पुलीस इन्स्पेक्टर आसा तांची तो हें घेता म्हणजे सगळे पळय रिपोर्ट घेता कशें चलना केसीचो इन्वेस्टिगेशन कशें चलना कितें चलना तें विचारता आनी तेन्ना तो गायड करता बाबा रवी नायक उलयता कॅबिनान जेन्ना कॅबिनांतल्यान हांव भायर सरलो तेन्ना साक्षात बाबा रवी नायकूच काय अशें लोकांची सगळी प्रतिक्रिया म्हणजे लोकांनी कमेंट दिले डायरेक्ट सुंदर आमकां आवडल्या म्हणून ती महानंद मनीस व सैतान ह्या तियात्राचे कितले प्रयोग जाले ह्या तियात्राचे प्रयोग सादारणशे म्हाका दिसता 95 सुमार शो जाले तरी आनीक जातले आसले मागीर आमी भायर गेले उपरांत गोंयांत आयल्या उपरांत फक्त आमी 1-2 कितें प्रयोग केले आनी मागीर कांय तांत्रीक कारणाक लागून आसता ती बिजनेसाची लायन आनी हेची ती लायन आशिल्ल्या कारणान मागीर आमी तो तियात्र बंद केलो पूण बरो चलतालो आनीकूय शो जावं येतालो तेजे पूण भिंगे म्हाका न्यूज आसा त्या प्रमाणे खंय तरी थोड्या शोवांक तूं नाचलो थोडे शोवाक नासलो म्हणजे कितें आसा आमचे हिंदू बांबरा आमगेले थोडी मदीं चवथ बी आसता चवथीच्या उत्सवाक म्हाका त्या दिसा कशेंच करून तियात्रान म्हाका पावप शक्य ना कित्याक फॅमिलीचें आसता तेंच्या वांगडा केन्ना तरी रावचें पडटा आसचें पडटा आनी तियात्राचे शो म्हणजे कितें आसा ते सादारणशे 7 स्टार्ट जायत जाल्यार मागीर ते तुका 9, 9:30, 10, 11 मेरेन चालूच आसता तेन्ना हांगा आमची आरती आसता देवाची कितें कार्यक्रम आसा तरी मातशें तेंकांय दुखवता न्ही म्हणटकीर मदीं 1-2-3 कडेन हांव असो हय पूण हो एडजस्टमेंट कोणें केलो एडजस्टमेंट तांचे ते तियात्रिस्ट आपले टॉनी डायस म्हजो डायरेक्टर आसा तांणी वेवस्थीत आपले कोण डॉक्टर जावन कलाकार म्हाका दिसता तांणी घेतले म्हाका ते लक्षात ना पूण सिरील म्हणटा तो एक मनीस एकदां आशिल्लो हें हांव जाणा मागीर बाकी पूण जेन्ना सिरिलान तुजी भुमिका केली जी भुमिका तूं करतालो ती केली पूण मदींच जेन्ना ही भुमिका केल्या उपरांत तूं परत आयलो तेन्ना तुज्या कलाकार जे तुजे बरोबरचे सांगाती कलाकार आसात तांच्यो प्रतिक्रिया कश्यो आसल्यो तांच्यो प्रतिक्रिया म्हणून कितें आसा तियात्राच्या फिल्डान कोणूच कोणाक दुखयना ते सांगना बाबा तुजें बरें जालां तेजें बरें जालां तें सांगना तें सांगत न्ही जाल्यार तो कितें करता म्हाजें जर बरें जालां म्हणत न्ही हांव तसो उरतलो असो वाऱ्यारूच वरूच पळयतलो मागीर कितें आसा एक तियात्र बरो जर शायन जालो असो दिसत न्ही पड्डे ओडटा पळय न्ही तेका असो दिसता म्हाका लागून शायन जालो तो हांव म्हणून तियात्र तो प्रत्येकाची हें आसता न्ही अपेक्षा आसता मातशी बरें मिनी बाब तुवें फकत पॉलिटिशनाच्योच मिमिक्री केल्यात अशें म्हाका दिसना पूण खंयच्याय तरी दुसऱ्या कलाकाराक तुवें केन्ना तरी इमिटेट करपाक इमिटेट म्हणजे कितें आसा आमच्या गांवांत जे आतां कोण मनीस आसता किंवा आमच्या फोंड्यान आसा किंवा पणजे म्हजे फ्रेंड आसा तांची हांव मिमिक्री करता पॉलिटिकल लिडर न्ही अशें आतां बाबा तिवतीन आसा तिवतीन बाबा कितें उलयता ही तिवतीन बाबाची हांव तेजे मुखार करूं नासो फाटल्यान हांव वेवस्थीत करून दाखोवंक शकता अरे मी तुवें काल तिवतीन बाबा तेणें मिमिक्री केली मरे भिंगीन तूं सुद्दां सामको खुशाल बरीच जातलो भिंगी बाब आमकां कले कडेन म्हणजे आमची जो संस्कृती आसा आमचें जें कल्चर आसा हातून सैरीगत अशी जायत्या खात्यां कडेन येता बरोबर आर्ट एंड कल्चर जावं कला अकादमी हे सगळे तियात्र अकादमी हे सगळे एकामेकाक बांदून आसात म्हणटच हाचे जे वडील आसात आमचे मिनिस्टर दयानंद मांद्रेकर हाची खंय तरी मिमिक्री तुवें केला हें हांव नकळो दयानंद मांद्रेकार आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर पळय जो आसा तिवतीन बाब म्हाका हो खूब आवडटा कित्याक ताचें उलोवप जें आसा पळय न्ही तें सहज उलयता तो तागेलें तें भाशण केन्ना बरोवन हाडप किंवा आनी कितें हाडप तसलें कांय ना जें कितें दिसता तें उलयता म्हाका खूब आवडटा ही व्यक्ती पयर एक अशेंच उदाहरण दितलो जाल्यार हांव आनी म्हागेली एक जाणटेली शेजारी आमी फेरी बोटींतल्यान वयता म्हाज्या हातीन एक खिळो आसलो तो खिळो अकस्मात पडलो उदकान हांवें तिका विचारलें जाणटेले आई बाबा हो खिळो जो आहा तो की उदकान गे कित्याक बुडलो ते जाणटेलेन म्हाका सांगलें बाबा तो जड आहा म्हणून बुडलो हांवें ते जाणटेलेक प्रश्न केलो हो येदोसो जर खिळो बुडटा जाल्यार ही येदी व्हडली फेरी बोट गे कित्याक बुडना ते जाणटेलेन म्हाका सांगलें
ते फेरी बोटीक आकारूच तसो आहा, शेपूच तसो आहा, त्यामुळे ती बुडोवंक शकना. म्हणजे भुरग्याचे जर संस्कार बरे करीत जाल्यार भुरगे आयुश्यान बुडोवंक शकना अशें म्हाजें स्पश्ट मत आहा. हांव सरळ उलोवपी, म्हाका तशें कांय दिसना. आतां हे भुरगे जे आहा, येदे भुरगे जे आहा ते गायन करता, सिंगींग करता, कातारां म्हणटा, ड्युओ करता, त्रिओ करता. उमेद दिसता म्हाका हे येदेशे भुरगे जर अशे इतले हुशार जाल्यार तेंचे मास्तर जे आहा ते कसले कास्ताचे आसतले. तुमी हांसो नाकात ह्यो तितू कास्ताचे म्हटलें म्हणून हांव खरें तें उलोवपी, खरें दिसता तें उलोवपी अशा पद्दतीन हांव हें करपी. हांव कितें करपी न्ही, हें म्हाजें मत आहा. खरेंच तुवें जायतो प्रयत्न केला बरे तरेन ही मिमिक्री लोकां मुखार हाडपाचो. आमी फुडली भास करता. मनोहर भिंगे, खरेंच तुजें नांव आयकता तितलें आयकूनशें दिसता. कारण थोडे बहुत तुजे तियात्र गाजल्यात. एक म्हणजे रिपोर्टर हालींच जो गाजला ताचेर कांय सांगतलो अवश्य सांगतलो. जेन्ना रिपोर्टर हें तियात्र फ्रांसीस द तुयेन हांणी तें बरयलां, डायरेक्ट केलां आनी त्या निमतान फ्रांसीस द तुयेन म्हाका सांगलें की भिंगे तुवें एक 2 रोल करपाचे मिनिस्टराचे. म्हणलें बरें आसा. ताणें म्हाका मुद्दम ऑफर दिली, हांवें ती एक्सेप्ट केली आनी ते तियात्र सादारणशे 111 शो ताजे जाले. परदेशांनी जालो, दुबय एक शो जालो ताजो. आनी ताजे उपरांत गोंयांत कोंकणी कार्यक्रम जाले आनी त्या तियात्रांत हांवें PWD मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आनी सद्याचो मुख्यमंत्री बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांचो रोल ह्या तियात्रांत हांवें रिपोर्टर ह्या तियात्रांत केला आनी लोकांनी प्रेक्षकांनी बरोच म्हाका प्रतिसाद दिलो, तेंको दिलो आनी सादारण आज ते 111 शो जाले. आनी म्हजी जी टीम आसा पळय रिपोर्टराची ते सगळेच कलाकार बरे खडेगाठ अशे कलाकार आसा, बरे कातारीस्ट आसा, सिनियर मोस्ट आर्टिस्ट आसा आनी ताका लागून तो तियात्र चड बरो जालो. आनी फ्रांसीस द तुयेन हांणी ती वेवस्थीत स्क्रिप्ट रायट केली. ताका लागून हांव फ्रांसीस द तुयेन हांचें अभिनंदन करता, कॉंग्रेच्युलेट करता ताका, कारण ताणें 111 प्रयोग ह्या तियात्राचे केले. म्हाका दिसता आमकां वेळ ना, तरी आसतना तुवें तुजो मोलादीक वेळ आमकां दिलो. तेच भशेन आमी ह्या वेळार आमी कला मोगी कुवेट हांकांय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटात, तांकां सॅल्यूट करतात. आनीक आयची माणकां एक मिनट नितीन बाब, एकूच तुका सांगता सामको प्रामाणीकपणान म्हणजे मना पासून हांव काळजांतल्यान हांव सांगता. म्हाका एका हिंदू भावाक कॅथलीक भावांनी जो उपाट मोग दिलो, एदी व्हडली ही माची मेळून दिली, एदी व्हडली नामना मेळून दिली. सालसेज बार्देजान म्हाका आज सामकें नांवान वळखता. हे सगळे कॅथलीक भावांचे मना पासून हांव उपकार आठयता. कित्याक आठयता? कारण गोवा सरकाराचो कला आनी सांस्कृतीक खात्याचो युवा सृजन पुरस्कार मेळोवपी मिमिक्री आर्टिस्ट, तियात्राच्या फिल्डान मिमिक्री आर्टिस्ट हो पयलो मान म्हाका फावो जाला हिंदू भावाक. ताका लागून हांव कॅथलीक भाव हे सगळे श्रेय जे आसा ते म्हणजे कॅथलीक भावांक दिता. ताका लागून हिंदू भावा वांगडा कॅथलीक भावांकूय हांव सगळ्यांत पयलीं काय जाता परत एक फावट देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर ही नाताळाची परब जी आसा ती बरी तेंचे बरबरराटीन वचूं, तांकां बरें यश आवडटा, नवें वर्स तांकां सुखाचें समृद्धीचें वचो अशें देवा लागीं हांव मागतां आनी तांकां हांव जैता म्हणटा. हय, आनी हेच बरोबर आमी कला मोगी कुवेट हांकांय देव बरें करूं म्हणटात, कारण तांणी आमकां सहयोग दिलो हे तांच्या क्लिप्स ह्या कार्यावळींतल्यान दाखोवंक. अवश्य. आनी इतल्यानूच भिंगी तुज्या मोलादीक वेळा पासत तुका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी माणकां मदीं कार्यावळ हांगाच सोंपयता. पळयत रावात फुडें. तुझो सांगा तुझे विणो मोगा जियोंक जायना मार. तोडटा तुजो हात काळजांत सुवात, काळीज तुज्यान भेटो ओडशी म्हाका गा. तुका विश्वासघात हांव करचो ना, तुज्या काळजाक धोको दिवचो ना. तुका केन्नाच मोगा विसरचो ना. चान्न्याची रात तुजो सांगा विणो मोगा जियोंक जायना मार. दोत्ता तुजो हात काळजांत दिसवात, काळीज दुसऱ्याक भेटो करशी म्हाका